Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Concerns have been raised by Margaon locals regarding the accumulation of dry waste in Margaon. Residents express frustration over the prolonged negligence by Margaon Municipal Council MMC workers in collecting this waste. आम्ही डेली प्रत्येक काउन्सिलर प्रत्येक वॉर्डात आपल्या रोटेशन करता तशें काम करता निवळ दवरता 100% मेडिटेशन दिवपाचो प्रयत्न करता. आता सद्याक सर कितें आहा की संसड्याचेर कितलो जो पळय पयलीं भशेन व्हरताले तशें व्हरना. कोर्टान हें आसा तें क्लिनीक करप चालू आसा सगळें बरी गोश्ट. पूण सद्याक ग्रावंड रियलिटी कितें आसा थंय जो पळय आमचे कडेन जो पळय आमी निवळ करता तें बुडून वचपाक सद्याक आमी खंय घालपाचो हो आमचे कडेन सर जागो ना. विचारपाचो प्रश्न म्हणजे तुमी आसा म्हणून विचारता कित्याक एक वेस्ट मॅनेजमेंट आनी तुमी रेवेन्यू मिनिस्टर म्हणून आसा. आमकां समज जर खंयचो जागो टेम्पररी तुमी लोकेटेड करून दितात तो घालून थंय कितें फिलिंग करपाक जावं कितें असो प्रोविजन करपाक समज तुमचे कडेन मेळटा जाल्यार सामकें बरें जातलें. कित्याक आज प्रश्न असो जाल्लो आसा प्रत्येक घरा कडेन वचून थंय कितें व्हडले ढिगार पडिल्ले आसा. A new 15 to 20 tons per day plant and biodigester will be set up at Sonsoro to curb the growing wet and dry waste in Margaon. The Waste Management Corporation Managing Director highlighted that Sonsoro lacks space for the dumping of waste and requested for some provisions to be made for this issue. Uncarial tenancies cases are concerned on priority basis. Even on Saturdays now, basically Mamlada's office are working, and there has been lot. Even in the assembly, I have given a reply. There have been a lot of basically speeding up of the work is going. जायतो लोक आमकां फोन करता आयज केसीस हांव ना एवरी टायम एजंट जाता. पळय एजंट जाता म्हणजे कितें जाता आतां ह्या दिसांनी फोन केला आसतलो बिकॉज आतां इलेक्शनाचें काम चालू. So I cannot basically we cannot distinct rule above the election commission. So that is the reason those duties has been given to everyone. Even in fact municipality workers also have been given it. So we are so I think plant visit करता कितें ते डिफरन्स. आता तूं डिफरन्स हांवें सांगपाचें न्हू डिफरन्स सांगपाचें तुवें कित्याक गेले फाटी हांव केन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना हांव हिंगा आयलो 2 वर्सां फाटी एंड दॅट इज हिंगा उबो रावून रावंक जायना. ते सोड आमी हिंगा भितर भरलेले सगळे मुस्कां भितर भोंवूंक लागले. So you have seen the difference from that day till today. And this is the initiative basically taken. I think credit should be given to our waste management corporation as Mr. Levinson Martin and even the MMC. I think everyone should basically work in tandem for the because this was the health hazard to the people of so things are improving. No, that's they just mentioned that they are going to have a plant of 15 to 20 tons, and then biodigester also they are going to have. And the biodigester we have already made a estimate and sent it to them. So already they have to give us approval. Okay, so we are just waiting approval. So we are working on with the MMC, and this issue will be basically solved. This is long pending years together. Always used to hear some sort of something. So now this is just seeing some light of it. To ease the burden on traders and promote smoother compliance with GST regime, Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Thursday announced that the state government has waived off pre-GST areas amounting to Rs 49.5 crore for approximately 16,400 traders under the one-time settlement scheme. The Chief Minister highlighted that the objective of the OTS scheme, launched in October 2023, is to facilitate the transition to the GST regime with minimal arrears and legal disputes. The Chief Minister has encouraged traders to take advantage of this opportunity before the deadline. सगळ्यात पयली हांव म्हज्या GST डिपार्टमेंटाचें खूब अभिनंदन करता. लॉंग पेंडींग इश्यू तो कितलींशींच वर्सां पेंडींग आशिल्लो ताका इजी करपा खातीर आमी वन टायम सेटलमेंट स्कीम काडल्या. हातूंतल्यान आयज 16,412 डीलर्स जांकां जवळपास 48 कोटी रुपया आमी वेव करता. हातूंतल्यान मेनली म्हणजे कंटिन्युअसली 2016 पासून ते आज पर्यंत वेगवेगळे इश्यूज खातीर पेंडींग आशिल्ले वेवर सर्टिफिकेट आज आमी तांकां दिता. ह्या सगळ्या लोकांक आमी डिपार्टमेंटाच्या वतीन तेंची डायरेक्टली वेबसायटीचेर अवेलेबल करता. तेंच्यांनी आपली सर्टिफिकेट ही डावनलोड करून घेवची. एवरी इयर तांकां इंडिविज्युअल इयरा खातीर वेगळी सर्टिफिकेट मेळटली.
हे सगळें करपा खातीर तांच्यांनी डायरेक्टली वेबसायटीचेर वचूनय करूं येता. अदरवायज आमचे GST डिपार्टमेंटाच्या तालुका लेवला वयल्या ऑफिसाचेर येत जाल्यार आमचे तालुका लेवला वयले ऑफिसर्स सगळे तांकां कॉपरेट करतले, जेणे करून तांकां परतूय बी तालुका लेवलाचेर कोणाक ऑनलायन वचून डिफिकल्टी येता आसत जाल्यार तेंच्यांनी तालुका लेवलाचेर वचून ते कंप्लीट करूं येता. ही स्कीम तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमी 8 ऑक्टोबर 2023 चालू केल्ली. ताजी स्कीम आमी 7 मार्च 2024 पर्यंत तेजी लास्ट डेट आसा सबमीट करपा खातीर, आनी ताकाच लागून 7 मार्च 2024 पर्यंत ही उरलेल्या सगळ्या लोकांनी जाता तितके बेगीन ही वेवर सर्टिफिकेट घेवची, जेणे करून आमकां आमी एकदां म्हणटा फाटले हिशोब सगळे क्लियर करपाचे आसा. कोंकणी शब्दांतल्यान आनी सोंप्या शब्दांतल्यान सांगपाचें जाल्यार आनी फाटले सगळो आपलो हिशोब डिपार्टमेंटा कडेन क्लियर करपा खातीर 7 मार्च 2024 ही शेवटची डेट आसा. हाज्या उपरांत आनीक एक्सटेंशन मेळचें ना किंवा आनीक परतूय रिलीफ मेळचो ना, आनी अशा पद्दतीची वेवर, अशा पद्दतीचो रिबेट, अशा पद्दतीचो इतके कमी हे खंयच्याच राज्यान अशा पद्दतीत करूंक ना. ओके, ताकाच लागून आमी म्हटलां की 20% रेबीट इन टॅक्स दी तुका 100% रेबीट इंट्रस्ट पेनल्टी ऑर अदर ड्यूज दिला आमी. फॉर द डिस्प्युटेड केसीस 50% रेबीट टॅक्स आसा तांकां 100% रेबीट इंट्रस्ट पेनल्टी हे आमी दिल्ले आसा. फॉर द एनफोर्समेंट सर्च सीजर रिएसेस्ड केसी खातीर 50% रिबेट पेनल्टी आसा तांकां 100% रिबेट आनी इंट्रस्ट हो दिल्लो आसा. ताका लागून हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता दिस इज वन ऑफ द बेस्ट स्कीम to offered by the government of Goa as compared to the all other state government. All the people are appealed to take this maximum benefit under this scheme by applying the online portal on the 7th March 2024. Panjim police personnel apprehended migrant vendors hawking fish along the Mirse-Santine stretch of the highway on Wednesday. The police personnel seized all the fish from the hawkers. Despite repeated warnings in the past, the hawkers continue their illegal trade, prompting the crackdown. With the increasing number of migrant workers selling fish illegally along the Mirse-Santine stretch of the highway, the Panjim police were compelled to initiate a crackdown on these vendors. On Wednesday, the police authorities apprehended the migrant workers, prompting a complete cessation of the illegal business. Sagun Gowde for Herald TV. Opposing the decision taken by the government to grant an NOC to the Panchayat body to construct the MRF shed at Aldana, Advocate Vinayak Parab argued that under Article 334C, the government cannot grant Kumnidad land to the Panchayat. He further explained that the Panchayat body doesn't fall under the category mentioned in the article. The locals had long complained against building the MRF shed in Aldana as it clashes with the Mahadev temple. कित्याक MRF शेड ही आमच्या देवस्थान, हांव जे देवस्थानाक एडवोकेट म्हणून अपियर जाता, रामतलेश्वर देवस्थान ते आमचे शंकराचे लिंग थंय देवस्थान महादेवाचें देवूळ, तेका लागीं बांदता आनी कशे तरेन त्रास जातले हे आमी पयलींच्या व्हिडिओन सगळे स्पश्ट केल्ले आसा तुमकां. ते थंय MRF शेड जावची न्ही म्हणून आमी कंप्लेन फायल केल्ली एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन. एडमिनिस्ट्रेटरान आमकां पयलीं स्टे दिली, मागीर आमचे आर्ग्युमेंट्स आयकले मेरिटाचेर आनी काही कारणां खातीर आपले रिजन्स घालून स्टे वेकेट केली, ऑर्डर आमच्या विरुद्ध केली. ऑर्डर विरुद्ध केल्या उपरांत ती चॅलेंज करपाक 2 दीस आमकां गेले. ते 2 दिसांक पंचायतीन प्रयत्न करून जाता इतके फास्ट कन्स्ट्रक्शन कंटिन्यू केले आनी एकदांचे सोंपोवंक प्रयत्न केले. आमी बेगींतल्या बेगीन अपील घातली बिफोर ऑनरेबल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल वॉज कायंड इनफ आमकां स्टे दिवपाक आमचे आर्ग्युमेंट्स आयकून. मागीर पंचायतीक बी नोटिसी गेल्यो. पंचायतीचे एडवोकेट, कोमनेदादचो एडवोकेट आनी 2 जाण रिस्पॉन्डंट आमचे म्हाजन असले त्यांचे एडवोकेट अपियर जावन आर्ग्युमेंट जाले. आर्ग्युमेंट जावन अपील आमी फायल केल्ली ऑनरेबल ट्रिब्युनलान. ती आमची अपील आमच्या फावरान ऑर्डर जाली. तुमकां याद आसतली की एक NOC दिल्ली कोमनेदादीन पंचायतीक MRF शेड बांदपाक, डेटेड 26/10/2023. ती NOC इलिगल म्हणून क्वॉश आनी सेट असायड केली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलान. पण जेन्ना आमचे फायनल आर्ग्युमेंट चालू आसले तेन्ना पंचायतीच्या एडवोकेटान एक एप्लिकेशन प्रोड्यूस केले ट्रिब्युनलाक
आणि दाखवून दिले की त्यांच्यानी आर्टिकल 334C ऑफ कोड ऑफ कोमनेदादा अंडर गव्हर्नमेंटाकडे ती जमीन ग्रांट करची म्हणून अप्लाय केला म्हणून. जेन्ना आम्ही त्या आर्टिकलाचेर अभ्यास केलो, तुमकां पयलीं सांगता की फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट जे पळय ग्रांटाक तेंच्यांनी अप्लाय केल्या पंचायतीन, ते आर्टिकल 334C पवियान पंचायत येना. फॉर द सिंपल रिजन, आर्टिकल 334 क्लियरली म्हणटा government can grant long term lease for any government project or public purpose project, any Komnedad land with prior consent of the Komnedad for any such period as may be prescribed to government undertaking, to a government department, to a government institution and to a statutory body constituted by the government. Department असूंक जाय ते, गव्हर्नमेंट अंडरटेकिंग असूंक जाय ते, गव्हर्नमेंट इन्स्टिट्यूशन असूंक जाय ते, ना जाल्यार स्टॅच्युटरी बॉडी कॉन्स्टिट्युटेड बाय द गव्हर्नमेंट असूंक जाय. पंचायत आसा पळय, एज पर सेक्शन 8 ऑफ गोवा पंचायत राज एक्ट इज अ बॉडी कॉर्पोरेट बाय द गव्हर्नमेंटूय जायना. सो गव्हर्नमेंट अंडर आर्टिकल 334C कोमनेदादीची लँड काढून पंचायतीक हो प्रोजेक्ट MRF शेड बांदपाक दिवंक शकना. Chairperson of Ponda Municipal Council Ritesh Naik on Thursday announced the council's decision to initiate the installation of artificial intelligence AI cameras in select prime locations within the city. Chairperson Naik revealed that the move is part of a one-month pilot project on a public-private partnership PPP mode. आणि दुसरो जो पॉयंट आम्ही घेतला की फ्रॉम इन्फोटेक कॉर्पोरेशनाच्यान ITGची टीम आयली हांगा. त्यांचे एक प्रपोजल आसा की हांगा AI कॅमेराज ती फोंड्या भितर आमकां फॉर सेफ्टी सेक्युरिटी आनी तशेंच हांगा एक्सिडेंट जाता, सो अशें बारीक बारीक हांगा मागीर इन्सिडेंट जाता. हेज्या खातीर आमकां AI कॅमेराज खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो. आनी हे AI कॅमेराज म्हणून आमकां एक ते कंपनीन ITG आयिल्ली हांगा म्हणजे इन्फोटेक कॉर्पोरेशन, तेणी आज आमकां प्रेजेंटेशन दिलें आनी त्या प्रेजेंटेशनान आमकां पायलट बेज ते आमकां हांगा प्रोजेक्ट आमी 1 म्हयन्या खातीर आमकां ते पायलट बेजा खातीर थोडे कॅमेराज घालतले आनी विथ 25 years ऑफ मेंटेनन्स तो प्रपोजल आसा. सो पयलीं ते पायलट प्रोजेक्ट करतले आनी त्या पायलट प्रोजेक्टान आमकां कॅमेराज घालून मेन जे एरियाज आसा थंय ट्रॅफिक कंजेशन जाता, थंय कोण गार्बेज उडयता, डिस्पोज गार्बेज खंय रस्त्यार उडयता, उदकान उडयता, ते कलेक्ट करपा खातीर हे सगळे आमी मेजर पॉयंट्स आमी आतां सद्या डिसायड करतले आनी ते आमी ऑलरेडी केले. पायलट प्रोजेक्ट आमी मान्यता दिली कावन्सिलान आनी आतां ते रोखडेच ते पायलट प्रोजेक्ट कामां लागतले आनी 1 म्हयन्याचो पायलट प्रोजेक्ट आसतलो. त्या नंतर पायलट प्रोजेक्ट आमी परत कावन्सिलान स्टडी करतले आनी तो फूल फ्लॅश्ड फोंड्या सिटी भितर फेज वायज आमी ते प्रोजेक्ट जातलो. PPP मोडाचेर आसतलो, आमचें इन्वेस्टमेंट काय आसचें ना. सो तो PPP मोडाचेर आसतलो. ती ITG कंपनी तेंचे एम्पॅनल एजन्सीज आसा तेजे थ्रू हे जातले तेंचे ते मागीर आनी फोंड्या खातीर हे म्हाका दिसता खूब बरे AI कॅमेराज जातले. म्हणजे एक इन्सिडेंट समज जालो, एक एक्सिडेंट जालो जाल्यार AI कॅमेराज ते डिटेक्ट करतले आनी डायरेक्ट फीड एक तर एम्ब्युलन्सा वतले हॉस्पिटलाक वतलो आनी समज कोणी मोटरसायकल कितें चोरी करता जाल्यार ते फीड डायरेक्ट PIक वतले आनी बाकीचे कितें वायलेशन आसा ते मुन्सिपालिटी घेतले. सो मुन्सिपालिटी कमांड सेंटर आसतले. आमी ट्रॅफिक पोलिसाक सुद्दां थंय ट्रॅफिक दवरपाक सोदता आनी हे आमकां डायरेक्ट फोनाचेर येतले. फोनाचेर आसो इमिजिएटली आमकां मेसेज येतली, एक्सिडेंट जालो खंय जाल्यार पोलिसा वतले, मागीर सॉरी हॉस्पिटलाक वतले, 108 आसूं केन्ना हॉस्पिटलाक वतले आनी खंय थॅफ्ट जालें जाल्यार पोलिसा वतले. सो हे म्हाका दिसता खूब गरज आशिल्ली AI कॅमेराची आनी कॅमेराची खूब गरज आशिल्ली आनी हे आमी विथ 25 years मेंटेन आनी आज एजन्सीन सांगलां आमचे 25 years मेंटेनन्स आसतले, सगळे आमी मेंटेन करतले आनी हांगा सगळे कॅमेरा सुद्दां मेंटेन करपा खातीर हांगा लोकल जे कोण आसा तांकां सुद्दां रोजगार मेळटलो की मेंटेन करपाक तेजी मेंटेनन्स आसतली, 24 hours मॉनिटरींग आसतलें आनी आमकां लायव्ह फीड मेळटले डायरेक्ट मोबायलाचेर येतले. सो हे इम्पॉर्टंट डिसिजन घेतला आमी फॉर रिगार्डिंग AI कॅमेराज आनी ते आमी पायलट बेज ऑलरेडी इमिजिएटली थंय सुरू जातलो. Chief Minister Dr. Pramod Sawant distributed enrollment orders to 261 newly recruited candidates for the post of Home Guards volunteers on Thursday. These candidates will be trained for the next 45 days at Walpoi.
तुमच्या सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करता. 260 जाण नवीन होमगार्ड व्हॉलंटियर आयज सर्विसेन आयच्यान जॉइन जाता. तुमची 45 दिसाची ट्रेनिंग आसतली. पयल्यान पयली 45 दिसाची ट्रेनिंग तुमी वेवस्थीत घेवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी जो ट्रेनिंग कंप्लीट जाता तोच होमगार्ड्स म्हणून तेजी सर्विसीस कंटिन्यू जातली, अदरवायज ब्रेक जातली. ही पयली गजाल आसा. दुसरी गजाल, होमगार्ड जे सगळे आसा तेणी आपलो कंडक्ट आनी सर्वीस खूब बरी दवरची. DGPन सांगलां तें हांव तुमकां परत थोडक्यात सांगता. ज्या वेगवेगळ्या सॅक्टरांत म्हणजे कोण ट्राफिकान आसतलो, कोण डिफेन्सान आसतलो, कोण परत ऑफिसान आसतलो, अशी सगळी तुमची क्वॉलिटी आनी तुमच्या कडेन आसलेली स्कील ह्या 2 गजाली प्रमाणे तुमकां काम दितले. तुमी कोण बरो बरोवंक जाणा ताका ऑफिसांनी काम मेळोंक शकता, बरो कोण आनी कितें स्कील आहा ताका त्या जाग्यार काम मेळपाक शकता. ती तुमचेर डिपेंड आसता. तुमी तुमच्यो स्किल्स कश्यो दाखयतले ट्रेनिंगाच्या वेळारूच. ओके, तुमच्या सगळ्यांचें पोस्टींग तुमच्या तालुक्यांत आनी हांगासर लागीत आसतलें, त्या बद्दल दुमत ना. सगळें एन्थुजिजम तुमच्या मदीं बरी आसा, बट सगळ्यांनी स्टेटी खातीर सर्वीस करपाची तयारी दवरपाची आनी सगळ्यांनी एकदम आपुणूय फीट रावचो. आनी त्याच पद्दतीन आमी जशें म्हणटा फिट इंडिया, स्कील इंडिया आनी इन्क्लुजीव इंडिया ह्याच तत्वाचेर परत एकदां तुमकां शुभेच्छा दिता. आनी आझादी का अमृत कालांत विकसीत भारताचें स्वप्न पळोवपी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विकसीत भारत साकार करपाक तुमी सगळ्यांनी म्हणजे गोंय विकसीत करपा खातीर काम करचें. A decomposed body was found near SGPDA market on Thursday. The passers-by discovered the body in the fields in the market and informed authorities. Police reached the site and have initiated an investigation. फाइव मिनिट्स जाली आणि सध्या इन्क्वायरी चालू आहे. अननोन पर्सन तो ID प्रूफ काय मेळना. सो आमी ऑल एंगल्सान इन्क्वायरी करता आनी फायनली कितें आसा तें डिस्पोजल करता. तर खंयचे कडेन प्लेस मेळ्ळी? हेका मोरिडा म्हणटा नेक्स्ट टू ओल्ड फीश मार्केट. सर कितें मार बी कितें आसा? सद्याक तरी बॉडी इंजरीज ना पूण डिकम्पोज जाय पावला. वी आर गोइंग टू चेक. Murmugaon Municipal Council called a special council meeting on Wednesday to discuss the budget and various other issues. The discussion included SOPO re-tendering and problems faced by the Navy. One of the major decisions taken during the meeting was to implement taxes on all Navy-acquired property. Meanwhile, MMC passed resolutions to increase the rates for daily wage workers from ₹700 to ₹1,000. The council members appreciated the decision taken by the councillor towards the concerning issues presented in the meeting on Wednesday. One of the major decisions taken during the meeting is to implement taxes on all Navy-acquired properties. As per the members, soon a meeting will be held with the councillor and all the stakeholders to discuss this very concerning issue. Representatives from the Goa State Urban Development Agency also presented plans for the Baina Old Powerhouse project, proposing to relocate the basement parking area to the first floor. These initiatives signify a shift towards stronger and more effective governance by the council. आम्ही लास्ट टाइम टेंडर काढलेलो पूण खंय तरी आमचें टेंडरींग सारकें जावंक ना म्हणून आमी परत आतां रिटेंडर करपाक चिंतला. आनी फुडल्या मिटिंगेक जेन्ना लागतले तेन्ना आमी ते रिटेंडर करून प्रोसिजर तो सुरू करतले. बजेट बरो जालो. सगळे गोष्टी उलयल्ले तुमी आसले तेन्ना बजेटाकूय. तशेंच आमी तुमी आतां तुमच्या माझ्या मध्ये आमी नेवीकूय आपयला. जे नेवी आतां आमच्या लोकांक जे हॅरेस करता आमच्या वास्कोकारांक नाल्यार मुरगांवकारांक टोटल दाबोळ्ळे बी दिसता. पूण तेंचेय खंय तरी इलिगलिटी चालू आसा. ते आमच्या हायवेक ते कंपाऊंड बीन बांदता. आमी लास्ट टायम जेन्ना एक्सिडंट जाल्लो तेंचोच एक कर्मचारी थंयसर एक्सिडंट जावन पिड्ड्यार जाल्लो आनी तेन्ना आमी सांगलें तेंच्यांनी की ते भायर जे कंपाऊंड तेंच्यांनी आसा ते तेंच्यांनी काडचे म्हणून. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर सगळे आसलेले पूण तेंच्यांनी खंयच अजून तेचेर कांयच एक्शन घेवंक ना. म्हणून तेंकां आमी सोमारा आपयला. सोमारा आमी सगळे कावन्सिलान तांकां आपयला आनी आमी तेंच्या बद्दल उलयतले बाबा आमकां कितें प्रॉब्लम जाता तुमच्या खातीर आनी ते आमी डिस्कस करतले. कित्याक बाबा तेंची हाय रायज बिल्डींग आसा, तेंचे जशें गार्बेज कलेक्शन आहा ते आमकां खंयच कॉपरेट करना. पूण तेच्या खातीर आमी एक सोमारा तेंच्या खातीर आमी मिटींग मारल्या. आयजूच तांकां आमी लेटर धाडटले आनी तांकां आपयतले. आमचे चेअरपर्सनाक एप्रिशिएट करता
बजेट खरेखरच बरें केलेलो आसा डेफिसीट दाखवलेलो 15 कोटी पूण तितलो ना तो पण आमी आतां हे केल्या पण कमी जाल्लो आसा पूण बजेट खरेखरच बरो आसा हेचे फाटल्यान हेतू तुमकां दिसतलें की बाबा कसो तुमचो बजेट बरो जावं शकता सरप्लस को जावं शकता सरप्लस जाल्लो आसा डेफिसीट न्हू सरप्लस जाल्लो आसा आनी सरप्लस को जावं शकता जाल्यार आयचे चीफ ऑफिसरान आनी चेअरपर्सनान आनी सगळ्या आमच्या स्टाफान बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा हावस आमी जे भोंवता आयज सुद्दां आमचो स्टाफ फूल ऑन फिल्डार आसा डेली फिल्डाचेर आसा आनी हावस रिविजन तो 100% आमकां जे टॅक्स येता पळय ते 100 रुपया दिले पळय 500 रुपया येवपाची 100 आसा सो त्या प्रमाणे आमी बजेट एसेसमेंट केलेलो आसा तितलेंच न्हू जाल्यार आमी एक बरें व्हडलें डिसिजन घेतलेलें आहा जे हांगा MPT आसा आनी हांगा नेवल आसा आयज तुमी खबर आहा आख्या वास्कोन आख्या गोंयान खबर आहा आमी वास्को कितलो इफेक्टेड आहा पळय नेवीक लागून नेवी नो डावट नेवी आमकां सेफगार्ड करता पूण खंयसर तरी हांगा अशें चल्लेलें आसा की आमकां कितें बारीक मोठें कितें करतल्यार नेवीचें परमिशन घेवचें पडटा वेराज इक्वली आमकां नेवी आमचे कांयच परमिशन घेयना तेंच्यो बिल्डिंगी आसता 7-7 फ्लोराची बिल्डिंगी तेंच्यांनी बांदलेली आसा तांकां कोण परमिशन दिता सो तांकां कायदो लागता आनी आमकां बाकीच्यांक कायदो लागता आनी तांकां कायदो लागना सेकेंडली ते टॅक्स ते आमच्या एरियेन रावता आनी तेजें टॅक्स पे करपाक जाय तो टॅक्स करपाक ना आमी लास्ट टायमूय डिसिजन घेतलेलें हे फावटी आमी स्ट्रिक्टली डिसिजन घेतलेलें आसा की आमी तेंचे टॅक्स इम्प्लिमेंट करपाचें म्हणून आनी ताका लागून म्हाका दिसता आयजूच मिटींगेन आमकां सांगलें की बाय मंडे किंवा ट्युजडे आपूण मिटींग कॉल करता म्हणून ऑल कावन्सिलर्स आनी ऑल स्टेक होल्डर्स आहा पळय तांकां आयज एक जी सुद्दां येयल्लेले हांगा ऑफिसर्स येयल्लेले तेणी आपलो ओल्ड पावर हावचो बायना प्रोजेक्ट चलता पळय तेचेर आमी प्रेजेंटेशन दाखयल्लें सो आमचे तेंच्यांनी इतलें सांगलें की आमकां आमची ती बिल्डींग आसली ग्रावंड प्लस 6 फ्लोर आसली आनी बेजमेंट आसली सो बेजमेंट आहा पळय तें आमी कट करपाक प्रोसेस कित्याक कट करपाक तेजो बेजमेंट जेन्ना पार्किंग करता पळय आख्खी ती गव्हर्मेंट बिल्डींग आहा पळय ती बेजमेंट पार्किंग आहा पळय मिसयूज जाता ज्या जाग्याचेर सोरो पिवपाचो किंवा आनी कसले हें जाता पूण पार्किंग कमी जाता सो पार्किंग आमी बेजमेंट न्हू फर्स्ट फ्लोराचेर करपाचो ऑल चेंजीस तेणी दाखयलेलो आसा तो चेंज केला पळय ते दाखोवपाक तेजें आमकां फर्स्ट आयलें Kiran Borkar for Al TV. And in sports news, in an exciting match at the 17th Olga Rebello Pandal Open Football Tournament, Maikon Warriors Agali showcased their prowess by blanking Crisol Boys Kurturim 4-0 to secure a spot in the quarterfinals. A thrilling encounter unfolded at St. Rita's Church Ground in Maina Kurturi on Tuesday. The first half witnessed Gilbert of Crisol Boys Kurturi attempting to break the deadlock with a missed scoring opportunity in the 15th minute. On the other side, Milton Rodrigues of Maikon Warriors also aimed for the target with a header that unfortunately missed before half-time, resulting in a goalless draw at 0-0. For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.